हय आंकवार आसा. हय दीर मुगो धाकटो. हय हय ना ना चेडूं पळय आसा म्हणटा. हय हय जातलो पळयता हांव विचारता मागे आयकत गो तो सांगल्यार. हय हय ना म्हणपा ना तो केन्ना. हय फोटो धाडटा म्हणटा. हय धाड. हय आसा आसा भितर आसा. हय दाखयता. हय हय रोकडो फोन करता तुका हांव. हय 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 रोकडो करता. हय विचारता दाखयता मुगो तेका फोटो. आं बरें आं हांव पळयता. धाड धाड. आं बरें बरें. बरें दिसता आं बरें दिसता. ना म्हणपा ना तो हातां दाखयता तेका हांव. चल पळोवया कितें म्हणटा तो. नितीन ए नितीन नितीन. आं अरे म्हाज्या फ्रेंडान एक चेडवा फोटो धाडला. जालो पळय पसंत जालो काय म्हणून. हय जातलो न्हू आतां मरे पसंत. बरें आसा मरे. बरें आहा. आं बरें हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलेलें तूं रोकडो पसंत करतलो म्हणून. हय म्हणटा म्हणून फोन करून सांग तेका. हॅलो. आं आगो हय म्हणलें तेणी. हय मरे हांवें तुका सांगलां आसलें तो रोकडो हय म्हणटा म्हणून. हय हय रोखडी तयारी करया. आं हय चल बरें. आं बरें. रुको जरा सबर करो. पूण भाभी. आं कितें जालें? भाभी हांव त्या चेडवा फुड्यान जावपाक शकना. आतां तूं जाता म्हणून सांगता मरे. हांवें अशें चिंतलें हांव जर त्या चेडवा फुड्यान जर लग्न जर जालो आनी फाल्यां जर बाबा भुरग्यां बी कळ्ळें की हांव सोयरीकेन जर जालें म्हणून मागीर ती म्हणपा ना मागीर पप्पाच्यान एक चेडूं सुद्दां पटोवपा जालें. हांव जालें त्या चेडवा. डायरेक्ट चंद्रार.